our vision is always that the ministry rises up in the spiritual. आणि आमचे दर्शन सदांच जावन आसा की आत्मिकतान आमचे सभा वाडटले. And many of you who want to grow, And you are so- experiencing what I am saying is true. आनी सबार जाणां तुमी वाडोंक सोदतात तुमकां हो अनुभव आसा जे कितें हांव उलयतां तें सत जावन आसा. And this has been our vision. आनी हो That आमचो दर्शन We आशिल्लो. give the work into somebody's hands that it continues growing on. आनी हे And आमचें it grows दर्शन more. जावन आसा की हे जे वावर आमी हेरांच्या हातीन दितात ते वावर वाडोंक जाय आनी फुडें सरोंक जाय. The spiritual growth basically is to do how we have set a standard of what we are teaching here. आनी जे आत्मीक वाड जावन आसा जशें आमी जे शिकोण आसा आनी धर्म शिकोण आसा तें आमी थारायल्लें आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हार्दा. And we are seeing there are some who have moved ahead and many are longing to reach there. आनी कांय जाणांक आमी पळयतात ती फुडें सारके सरलेली आसा आनी कांय जाणां ती आशेतात ते जाग्यार पावंक. Hallelujah. हालेलुया. Today, my message is not going to be in the sense that I want of you to just thank the Lord for whatever God has done for you this full year. तर आयचो संदेश चड व्हड आसचे ना पूण फक्त म्हाका जाय की तुमी देवाक हार्गा दिवंक जाय की आख्या वर्साक देवान तुमच्या खातीर कितें केलां आसा. How God has protected you. आनी देवान तुमकां कसो राखण दवरलो. How in all these situations He was there with आनी you. कशे परी ह्या सर परिस्थिती मध्ये का तो तुज्या सांगाता रावलो. How difficult times came, but yet the Lord took you out of कशे it. परी हागड परिस्थिती येवन देवान तुका त्या परिस्थितींसान भायर काडलो. So many times you're on the verge of breaking down in your life. आनी कितके पाटी तूं तुजे जिवनान सगळा पडच्या खातीर त्या So many वेळार तूं times you पावलो. wanted to give up. आनी कितके पाटी तूं सोडून दिवंक सोदतालो. So many times you got anger from nowhere. आनी खंयसान तरी कितके पाटी तुजे भितर एक क्रोध So many उपरासलो. things happens for the last 1 year. आनी हे गेल्या वर्सा कितके गोष्टी घडले. And still you are here coming and And worshiping the King of तरी पूण Kings and the तूं Lord of हांगासर Lords. हाजीर आसा आनी रायांचा राय आनी धन्याचो धन्याची स्तुती आनी आराधना तूं And you करता. can just say from your heart, Lord, I thank you today. आनी तुज्यान आपल्या काळजान म्हणूंक जाता की देवा हांव तुका हार्गा दिता आयज. How many of you feel you have to thank God for whatever He has done in your आनी life? कितकी जाणां अशें तुमकां दिसता की तुमी देवाक आराधना करूंक जाय कित्याक ताणें तुमच्या खातीर कितें केलें आसा त्या Right. पासत. You know, whatever happened, आनी जें कितें so घडलां many things have happened. खूब वस्तू घडलां But His love was still there for you. पूण तरी पूण ताजो मोग तुज्या सवय आशिल्लें. And if you are sitting here, it is His love that kept you going आनी on. तूं हांगासर बसला जाल्यार तो ताजो मोग तुका चालूच दवरलें. You might not even understand sometimes that was His love, whatever you're going तुका through. माहिती आशिनासलें कित्याक पासत हें घडटा पूण ताजो मोग तुज्या खातीर तो आशिल्लो म्हूण. But it was His love that kept you पूण going. ताजो मोग तुका फुडें चालूच दवरलें. And how many of you want to say, Jesus, I love you? आनी कितकी जाणां म्हणूंक सोदता की And जेजू say, हांव Lord, तुजो मोग I want to करता. thank you for whatever you have done for me. आनी हांव देवा तुका आर्गां दिवंक सोदता You म्हाज्या pick me. खातीर कितें केलां आसा. You protected my children. तुवें म्हाका म्हाज्या protected भुरग्यांक my सुरक्षीत business. दवरलो म्हजो धंद्याक सुरक्षीत दवरलो You protected my walk with you. आनी म्हजे चाल तुजे सांगात So many times I wanted to give up इतके पाटी हांव सोडून दिवंक because I never सोदतालो saw it in my family. कित्याक म्हाज्या परिवारान हांव तें पळोवंक I ना never म्हूण. saw some things in the church which I आनी wanted to see. सोबेन हांव पळोवंक सोदतालो ते वस्तू हांवें पळोवंक ना म्हूण. But you were there with me. पूण तूं म्हाज्या सांगाता आशिल्लो. You were there with me. तूं म्हाज्या सांगाता आशिल्लो. Though many kept me away, you were still with me. आनी कितकी जाणां म्हाका पयस दवरलो पूण तरी Though पूण I तूं म्हाज्या felt सांगाता alone so आशिल्लो. many times, म्हाका एकसूरपण खूब पाटी भोगले I तरी felt पूण. like, where am I? आनी म्हाका हे भाशेन दिसलें जेसोरी Though I was doing everything, सगळ्यो वस्तू करूनय but in those times, पूण त्या वेळार you had carved me on the palm of your hand. तुवें म्हाका तुज्या हातीन कांतयलो म्हूण. You had chosen me. तुवें म्हाका वेंचून काडलो. Lord, I want to thank you. आनी ह्या खातीर हांव दुनिया तुका How हार्गा many here दिवंक really want to thank God? कितकी जाणां हांगासर देवाक हार्गा दिवंक सोदता. I want you to just, for a moment, just speak to God. आनी थोड्याच वेळाक तुमी देवा कडेन उलयचें. He has done so many great things for your life. आनी इतके व्हड ते वस्तू ताणें तुज्या खातीर केला. Every plan of the enemy, He has destroyed it. आनी दर एक देवसराची येवजण देवान नाश केल्लो आसा. Whatever Satan tried to do, जे कितें देवसारान येवजिल्लो God protected you. देवान तुका सुरक्षीत God दवरलो. was with you. देव तुज्या सांगाता आशिल्लो And He loves you. आनी तो तुजो मोग करता. You can only thank Him. आनी तुज्यान फक्त ताका How much can you give God? दिन वाचोंक जाता. कितके तुज्यान देवाक दिवंक जाता. Everything He has given to you. आनी सोर वस्तू ताणें तुका दिल्लो आसा.
And today it's time we thank Him. आनी हायस वेळ आयला की आमी ताका दिन वाचूंक जाय Your Christmas gift can be always thanking Him from your आनी heart. तुजे नातालाची देणे ताका सदांच तुवें ताका काळजांसान दिन वाचूंक जाय And the good news, आनी बरी खबर what जावन I can आसा see, जे म्हाका पळोवंक many जाता of you have graduated. सोबार जाणां तुमी फुडें सरलेली आसा वाडलेली आसा Many of you graduated from this level of faith to that level of faith. या विश्वासाच्या पावल्यार सान दुसऱ्या विश्वासाच्या In पावल्यार all the तुमी पावलेले storms that you आसा have going, आनी इतके तुफानान सान and तुमी every पासार storm जाल्ले that you आसा have gone through, आनी दर एक तुफानान तुमी पासार जाल्ले you might आसा not even realize घडीत तुका म्हायती आसचें ना His love kept As- you going. ताजे मोगानूच तुका फुडें दवरलेला His love चालू was there दवरलेला always आसा for you. आनी सदांच ताजो मोग तुजे सांगता आशिल्लो And today you can just say, Lord, I thank you. आनी आज तुजें फक्त म्हणूंक जाता की धन्य हांव तुका हार And one घालता of the reasons you need to thank you, आनी हानीक एक कारण तुवें देवाक दिन वाचूंक जाय you are graduated. की तूं फुडें सरलेलें आसा You are not that person 1 year what you were. आनी आदी एक वर्स पयलीं तूं कितें आशिल्लो You have climbed the 5 steps, त्या व्यक्ती तूं न्हय पूण आनीक 5 पावलां तूं फुडें सरलेलें the आसा 5 steps of grace. आनीक जे 5 पावलां कृपेची जावन You आसा have moved higher. ते 5 पावलां तूं You are चडलेलो more आसा strong now. आनीक हानीक थीर गोट तूं जाल्लो You आसा are no more behind. आनीक तूं आनीक फाटीं उरोंक ना Tell yourself, I am no more behind. आनीक तूं आपणाकूच सांग की हांव फाटीं उरोंक Whatever ना I have gone through, जें कितें म्हाका घडलां I have graduated. आनीक तातूंत सान हांव फुडें I have सरलेलो reached आसा 5 steps आनीक ahead. 5 पावलां फुडें हांव पावलेलो And आसा Lord, I want to thank you for that. आनीक ह्या खातीर दोनी हांव तुका दिन वाचूंक सोदतां I am graduated. की हांव फुडें सरलेलो आसा I have moved higher. आनीक फुडें हांव उंच पावल्यार And पावलेलो today, if आसा I see myself, आनीक आयज हांव म्हाकाच पळयशी जाल्यार I am no more that old lost person. तो आदलो शेणलेलो व्यक्ती हांव न्हय I am तो. no more that shaky person. आनीक हांव तो हालता तोलता तसलो I am व्यक्ती not न्हय that very emotional person. आनीक तो एकदम तो भावनातीक व्यक्ती हांव न्हय Today I stand strong in पूण the name आयज of हांव Jesus. जेजूच्या नांवान थीर गोट उबो रावल्लो आसा God has made me tough. देवान म्हाका थीर गोट केल्लो आसा He's taken me through storms. आनीक देवान म्हाका ह्या Only तुफानान to tell me म्हाका पासार केल्लो आसा what you फक्त have म्हाका gone through. सांगपाक की जे कितें तुका घडलां to graduate you. फक्त तुका फुडें काडपाक And you have, many of you have climbed those 5 steps. आनीक सोबार जाणां तुमी ती 5 पावलां तुमी चडलेलीं आसा You're on the 5th step आनीक तुमी 5वे पावल्यार आसात and you stand and you say, आनीक तूं उबो रावन थंयसर कबूल करता Your grace is sufficient तुजी for me. कृपा म्हाका पुरो It has made me full. आनीक कृपेन हांव पूर्ण जाल्लो आसा It has made me joyful. आनीक म्हाका खुशाल केल्लो आसा And Lord, I thank you. आनी दोनी हांव तुका दिन वाचता You have made me strong. तुवें now. म्हाका थीर गोट केल्लो आसा Your mind might tell you a lot of things, आनी तुजें मन तुका खूब वस्तू सांगूंक शकता but your heart says, पूण तुजें काळीज म्हणटा I'm strong. हांव थीर गोट आसा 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 Lord, I want to thank you दोनी हांव तुका दिन that I वाचूंक have सोदता graduated. की हांव फुडें सरलेलो आसा And all these years, आनी हे सर वर्सां this year has been a strong year for me. आनी हे वर्स एकदम सामतीचें वर्स म्हाका जाल्लें आसा Thank you, Lord, for the correction. आनी जे म्हाका निठावणी जाल्ले आसा त्या Thank खातीर you हांव दिन for वाचतां the storms I have gone to. आनीक ज्या तुफानान सान हांव पासा जाल्लो आसा त्या खातीर हांव Thank you, तुका दिन Lord, that वाचतां whatever Satan tried to do, आनीक जे कितें सैतान येवजिल्लो करपाक I have been graduated higher and I am on the तातूंत 5th step. हांव फुडें उंच मापार हांव पावलो आनीक 5वे पावल्यार हांव उबो आसा And on the 5th step, I stand and say, आनीक Your 5वे grace पावल्यार is उबो रावन sufficient for हांव me. कबूल करता की तुजी कृपा म्हाका सगळेंच पुरो How many are feeling God is with you? कितकी जाणांक अशें भोगता That की everything देव I'm तुजें speaking सांगता to you, आसा की जे कितें हांव उलयतां तुका It's for you. ते तुज्याच खातीर जावन You're आसा not lost. आनीक तूं शेणलेलो ना You've become powerful. आनीक तूं सामर्थीत जाल्लो आसा You've become dynamite. आनीक तूं सामर्थीत जाल्लो You've आसा become strong. आनीक तूं थीर घोट जाल्लो आसा You carry the word impossible. आनीक ते उतर ते शब्द अशक्य ते घेवन तूं I भोंवता can see on many of you. आनीक म्हाज्यान खूब जाणांच्या मुखामळाचे ते पळोवंक Just जाता this word shining on your life. ते तुजे जिविता वयर ते उतर अशक्य ते Impossible. परजळटा अशक्य ते परजळटा Today, God says, आयज देव म्हणटा I can do impossible things through you.
आणि देव म्हणटा की माझ्यान जे अशक्य वस्तू आसा ते तुजे उदेशीर घडोवंक हाडूंक If I'm शकता. touching somebody's heart, you can stand and say, आणि I am जरी that तर one who हांव believes कितें in the उलयता तें impossible. कोणाच्या काळजाक लागता जाल्यार तुमी उबी रावचे आनी कबूल करचें की हांव तो I am that chosen व्यक्ती, vessel देवान म्हाका विचून काडलेले आयदन, that I can do impossible things. की म्हाज्यान अशक्य वस्तू करूंक जाता. Lord, I thank you. दोनया हांव तुका आर्गां दिता. Amen. आमेन. If you feel you have to kneel down and thank him, do it. तुका दिसता की दिमी मारून तुवें ताका थँक्यू म्हणूंक जाय, दिमी मार. But do it with all your heart. He protected you with so many demons. कितले आक्रमण तुज्या कामाचेर येवपाचे आसलेले. Where you are working, you find sometimes forces that were there after you, but he protected you. He was there. And today you can say, Jesus, you were there when I was standing there with those difficult times, with all the opposition. Sometimes I could not take the pressure of what is happening, but you were there. Sometimes I was corrected for something I did not do. I could not take it, yet you were there. Father, I come to you, lifting up my hands in the name of Jesus. By your grace I stand, just because you love me and I love your Son. I know your grace, unending love. I receive your favor, your unending love, not because I'm worthy, not for what I've done, just because you love me and I love your Son. I know your grace, unending love. Your presence of your kingdom, as your glory fills this place, and I see how much you love me as I look into your face. Nothing could be better. There's nothing I would trade for your grace. Unending love, unending love,
your grace on my life. I don't deserve this, but you gave me all these things, Lord. Jesus, I love you. I thank you from my heart. I thank you. I thank you. Great you are, most sovereign Lord. There is no one like you. How great you are, Most sovereign Lord, there there's no one like you. We Will not have any other God. There is no one like you. You reign over all the earth. You reign over all the earth. Your throne, forever and ever. Your throne, oh God, and yours forever and ever. Most sovereign Lord, there is no one like you. We Will not have any other God. There is no one like you. Reign over all the earth. You reign over all the Your throne, oh God, oh God, and yours forever and ever. your throne, Oh God, oh God, and yours forever and ever. In worship, there is His presence. स्तुती आणि आराधनान देवाचें हाजीरपण आसता. What God wants is to be worshiping Him. देव सोदता की आमी ताजी आराधना करूंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. More than anything, आनी सर्वकीन जास्त He wants our worship. देव सोदता तुजी स्तुती आणि आराधना. Hallelujah. हालेलुया. Your worship can change a lot of things for your आणि life. तुजी आराधना तुका जायते वस्तू बदलून हाडूंक शकता. God is not looking for how many miracles you did, आनी देव हे पळयचो ना की कितकी मिलाग्र तुवें केल्लो आसा how much work you have done. आनी कितके वार तुवें केल्लो आसा. He will look तो पळयतलो at how much you sit with Him, तूं कितको जास्त ताज्या सांगाता तूं बसता how much you sit at the feet of आनी Jesus, कितके तूं जेजूच्या पांयाशी तूं बसता how much you are like Mary. आनी कितको तूं मोरया भाशेन जावंक पावता. Hallelujah. हालेलुया.
That is what you would not. Sometimes just be quiet sitting at the feet of आणि Jesus. केन्ना केन्ना तुमी ओगीपणान जेजूच्या पांयाशी बसोंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Hear his voice. आणि ताजो ताळो तुमी आयकोंक जाय. We'll feel, as the year is going, a lot of the church members, you will experience God speaking to you if you understand that the art of being a true Christian is being at the feet of Jesus. आणि तुमी वळखून घेतले की कला जावन आसा की कशें आमी जेजूच्या पांयाशी बसून आमी खरी क्रिस्तांवां जातात. Sometimes you don't say anything. आणि केन्ना केन्ना तुमी कांयच उलयना. You just sit and hear him speak to आणि you. फक्त तुमी बसून आयकून घेता तो कितें तुमचे कडेन उलयता. That worship is our strength. आणि ती स्तुती आराधना आमची घटाय That जावंक worship gives पावता. us going on. ती आराधनाक लागून आमी फुडें चालूच वयतात. And worship gets the presence of God आणि down. आराधना देवाचे हाजीरपण सगळा हाडटा. If you realize जोरी तो तूं वळखून घेता everything about your life तुजे जिवितांत दर वस्त is all a gift for you तुजे जिविता बद्दल दर वस्त तुका एक देणे जावन आसा. because you know him. कित्याक तूं ताका वळखता. Even the breath that you breathe he is आनी giving जो it to you. श्वास तो तूं घेताय देव तुका तो श्वास दिता. Hallelujah. हालेलुया. Today we are learning the Bible. आयज आमी पवित्र शास्त्र शिकता. How amazing it is आनी कितके आश्चर्यकारक जावन आसा that you're learning God's word. You're की learning तूं about देवाचे God. उतर शिकता आनी देवा बद्दल तूं शिकता. Some of you are cross the age of learning. आनी कांय जाणां तुमी शिकपाची पिराय तुमी पार केल्लो आसा. I mean studies. आनी हांव म्हणटा And now you are with the Bible, studying the Bible. आनी आतां तूं पवित्र शास्त्र घेवन तूं पवित्र शास्त्राचे अभ्यास करता. Hallelujah. हालेलुया. So many of you will have so many testimonies of And what God has done. आनी कितकी जाणां कडेन तुमकां खूप गवायकी आसतले I जे would just देवान ask तुमच्या one खातीर person केल्लें here, आसा. हांगा फक्त एकूच व्यक्तीक हांव just to tell us, विचारतलो. like learning the Bible, what it has made you. फक्त सांगपाक की पवित्र शास्त्राची शिकवण घेवन तुमकां कितें तें घडलां. म्हाका साहेब मोहिनी जसो तूं बायबल शिकोंक लागली तुज्या लायफान कितें अनुभव जालो कितें शिकोंक लागली. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. म्हाका बायबल वाचून आनी बायबल स्टडी जॉयन जावन खुबशें शिक्षण मेळ्ळां आनी हांव देवाचें उतर सदांच नियाळ करता आनी देवाक उलो करता. तेन्ना तेन्ना देव म्हाका आदार करता आनी मदत करता. आनी अशें न्हू सदांच अशें लॉकडावनान हांव घरा आसलें म्हाका खुबशे त्रास जाले म्हूण हांव देवाक सदांच उलो करतालें, देवा वाट कर येवपाक आनी सदांच म्हाका तुजी कृपा दी की चर्चीन वचपाक आनी आदार कर आनी म्हाका मदत कर म्हणून. आनी तशेंच हांव न्हू म्हाका अशें न्हू देवाची खूब म्हणजे खूब म्हज्या जेजू बद्दल म्हाका गर्व आसा. कोण आयकूय जाल्यार न्हू हांव सांगता पळयात आयकात. तेन्ना ती मागीर सगळीं जाणां म्हणटा तुका कशें इतलें कळटा, तर म्हाज्या बायबलाच्या शिक्षणान म्हाका कळटा म्हणून तांकां हांव सरळ सांगता. देवान अशें बरयल्लें आहा, देवान तशें बरयल्लें आहा म्हणून सांगत आसता. हांव न्हू बायबल घेतलून आमच्या महिला मंडळाच्या ग्रुपान आसा आनी ती थंयसर म्हाज्या वांगडा सगळें आसता. म्हाका ती म्हणटा की जाणा भाभी तुका इतलें कशें कळटा, आनी म्हटलें म्हाज्या बायबलाचें शिक्षण भरपूर म्हाका मेळ्ळेलें आसा आनी तुमकांय मेळचें अशें म्हणून देवा कडेन हांव मागता. आयतारचे आयतार हांव आतां हांगा संडे येता तांकां सांगता तुवें कितें हाडलां आयज. हांव मागीर तांकां सांगता अशें अशें आहा देवान सांगलां. पळय देवान म्हटलें आतां कितें धाडलां पळय त्याचो अनुभव करा. ती देवान म्हटलें सांगलां की देव हांव एकलोच, तेन्ना संवसारान म्हाज्या शिवाय आनी कोण ना. तेन्ना जो कोण म्हाका मानतलो तोच तरतलो. आनी खरेंच आमी न्हू हांव लॉकडावनान सुद्दां थंय वयतालें. म्हाका सगळीं जाणां कितें म्हणटालीं आगो तूं हांगा कित्याक येताय, तुका भंय ना. म्हाज्या देवाच्या नांवार म्हाका भंय ना आनी आजून सुद्दां हांव वयता आनी लॉकडावनानूच सुद्दां गेलें. म्हाका म्हणटालीं कितें सगळीं जाणां आगो तूं अशें लॉकडावनान पासून वयता तुका भंय ना कोणाचो. ना म्हाजो देव व्हडलो आहा, हेच म्हाजें उतार आजून पासून म्हजो देव व्हडलो. हांव म्हाज्या देवाच्या नांवार कोणाक भियाना कित्याक देवान सांगलेलें आहा तुका जें आपणें दिलां न्हू तें भितरेपणाचो न्हू बरयल्लें आसा न्हू देवाच्या सदांच तकलेन आसता आनी हांव तें सदांच उतार नियाळ करता. थँक्यू जिजस, थँक्यू लॉर्ड. That is the difference. A person who is dedicated and learning the Bible will always speak of the Bible. So you see, many of you, I want to realize
that your Bible study will make a very big difference in your life. जाणा तुम्ही वळखून घेवंक जाय की पवित्रशास्त्राचे अभ्यास तुमच्या जिवितान एक व्हड अंतर हाडटा. And today see this sister, in the midst of all the crowd, she still stands हे and tells about पुढे हे Jesus. सगळं They ask her, how do you know लोकांमध्ये so का much उभे about रावता the आणि Bible? देवाबद्दल She's ती bold to tell सांगता. of what she believes. आणि She's ती- not afraid. ती लोक प्रश्न घालतात तिका की कशे परी तुज्यान इतके उलोवंक जाता देवाबद्दल, पण तिका माहिती आसा पवित्रशास्त्राची अभ्यास करता म्हूण ती माहिती आसा Hallelujah. आनी ती भियेना. भयणी ते लोक सांगता सांगिनाका म्हणटा वो सांग म्हणटा. Listen. The people who listen to her tell her, please tell us about the Bible. आनी जे लोकांनी ताका प्रश्न घातले तांची ती हाडायना ताका पूण परत विचारता की Any आमकां person who आयकोंक is जाय. anointed by God will go and tell about the Bible to anyone, they will listen. कोणी व्यक्ती देवान They will ताका not say, I don't want to listen. It's about your faith. कोणी व्यक्तीक देवान अभिषेक केल्लो आसा जाल्यार तो व्यक्ती जेन्ना देवा बद्दल सांगता साक्षी दिता कोण ताका हाडायचो ना पूण आयकोन घेतले. Hallelujah. हालेलुया. We see yesterday's Gauresh's testimony. आमी भाव गौरेशाची गवाय आमी काल आयकलेले In the आसा midst of all opposition, he still stands the name of Jesus. आनी सर्व विरोधी मदेकार तो उबो रावलो आसा जेजूच्या With man नांवा it is खातीर. impossible. With God, मनशा सवे ते अशक्य आसा पूण देवा सवे All ते things are- शक्य आसा सर्व वस्तू. after when he spoke the scripture, this scripture started to hit me yesterday आणि whole evening. व This शास्त्र- thing again came because I began with that scripture. The हे ministry शास्त्र began with काल that scripture. ताणें उच्चारण केले उपरांत ते म्हाका लागोंक लागले आख्खे सांजभर हांव ते नियाडटालो कित्याक वय सभा आमी चालू केले हे शास्त्र घेवन. So the word is still fresh and powerful. तर ते उतर अजुनूय ताजें आसा आनी सामर्थ्यत आसा. Hallelujah. हालेलुया. Today I want you to encourage, as sister has spoken, आनी जशें भयणीन all उलयलें of you आसा can be like her. सर्व जाणां तुमी How तिजे much भाशेन do you सांगूंक take शकता. time and catch somebody and tell कितको the वेळ Bible? तू घेता आनी Who you have, where you have done this? कोणाकडे तू Or you are just enjoying the church? विशीं तू सांगता ओ तू फक्त सोबेन येता आनी सोबेचो आनंद तू घेता What are you doing for the church? आनी सोबे खातीर तू कितें करता What are you doing in the ministry? आनी सोबेन तू कितें करता This is not a playground. आनी हांगासर वो It's not a खिलाड party house. खेळ मैदान न्हय You are responsible and accountable of because you are. आनी Jesus did everything for your आणि life. What are you doing for him? आनी मनोरंजनाचो घर न्हय पूण हे सगळें जावन आसा की तुजे बद्दल जेजून कितें केल्लें आसा आनी तू जेजू खातीर कितें करता. So Christmas is a blessing. तर नाताल जावन आसा एक आशिर्वाद. Hallelujah. हालेलुया. See, God created men देवान मनशाक रचले in his own image. आपल्याच रूपान. So what God had, तर he देवाक had given it to him. देवाक सांगाता कितें आशिल्लें देवान ते देवाचें कितें आशिल्लें देवान तुका मनशाक दिलें And men fell. आनी मनीस सकला पडलो. Now one of the most amazing thing is that God became man. आनी सगळ्याकीन आश्चर्यकारक वस्त जावन आसा की देव मनीस जालो. Look at what we are in this world. आनी हे संवसारान आमी कोण पळयती ताचेर लक्ष घाल. Hallelujah. I हालेलुया. would say we are a piece of dirt. म्हणूंक शकता की आमी कोयर जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. We are dirt because we are made from the mud. आनी आमी कोयर जावन आसा कित्याक आमी आमकां मातयेनसान रचलेले आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Now God, the creator of the universe, आनी creator आतां of all things, देव सर्व वस्तूची रचणार आनी ह्या विश्वाचो रचणार he humbled himself तो खालतो जालो and had to become human. आनी एक मनीस जावची गरज आशिल्लो. Hallelujah. हालेलुया. He had to become human. आनी एक मनीस जावची गरज आशिल्लें. Hallelujah. हालेलुया. Look at his level and look at what he had to become. आनी ताजे स्थिती पळय आनी खंयच्या स्थितीत येवंक जाय आशिल्लो ताका ते It's पळय. just too amazing to understand this aspect आनी that God himself coming down to a level and becoming a human. एकदम आश्चर्यकारक आसा And that वो was the भाग child. सजमोवपाक की देव एक ल्हान बालकाच्या रुपान आयलो ह्या संवसारान. Born to Mary and Joseph. मरयेक आनी जुजेक जल्मलो. Just think of it. आनी हाजे तुमी कल्पना करा. From his status, he's come down. आनी आपल्या स्थितीसान तो सकला आयलो. I'm trying to get you a picture. आनी एक चित्र तुमच्या समोर हांव वाडटा. God came to that position. देव त्या From his स्थितीर throne, he became a human. देव आपल्या सिंहासनांसान सकला उतरलो आनी एक मनीस जावंक पावलो.
And what I want to tell you that he washed the feet of his disciples. आनी हांव कितें तुका सांगूंक सोदता की ताणें आपल्या शिश्यांचे पांय ताणें धुले It is not something so easy to wash somebody's feet. आनी He did that. सोंपें न्हय ते कोणाचे पांय धुवपाक पूण ताणें केलें Hallelujah. हालेलुया See the humility, see the humbleness for God to come down to that level. And Khalte- today, why do we have pride in this world at all? खालतेपण तुमी पळयचे की देव एक मनीस जावंक पावलो ह्या संवसारान What pride can you have in this world? तो हे संवसारान Your आमकां money कसलो is घर nothing, आनी yourself is nothing. You are just कसलो the घर dirt, वारी स्थिती आसूंक शकता piece of dirt. तुजी गिरेस्तकाय फक्त जावन आसा एक कोयर And all this just for you. आनी हे God सगळे became human तुजे खातीर देव एक मनीस जालो to take away this dirt body, cleanse it, wash it from sin, and give you a new life. ही तुजी ही कोयराची कूड How much घेवन can you give? पातकांसान निवारूंक आनी शुद्ध करूंक Today we have so आनी much एक नवें pride of जिवीत our तुका life. दिवंक आयज So आमचे much we try to जिविता discuss and think आमकां and इतके घर remove भोगता, mistakes and do इतके these आमी things. Don't चर्चा do it. करतात इतके आमी Just वाद love God. करतात इतके आमी चुक्यो आमी काडटात ती आमी करचे न्हय फक्त देवाचो मोग आमी करचे Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेसू खारका That is Christmas. आनी हे जावन आसा That नाताळ should be your Christmas message. आनी हो जावन आसा नातालाची That he became a संदेश baby की तो एक बालक जालो just to live for you फक्त तुज्या खातीर जिवंक and die for you. आनी तुज्या खातीर मरोंक That's why Jesus came. आनी हे जेजून तुका दिल्लें And आसा that is the Christmas we should live. आनी हेच नाताला प्रमाण आमी जिवंक जाय How many accept what I'm saying? कितकी जाणां what स्विकारतात do you जे have कितें in this हांव world? उलयता तुजे कडेन संवसारान कितें आसा Everything. It's all in vain. Everything that we possess, it's not ours in the first place. आनी जे कितें आमचे कडेन आसा तें आमचें न्हय पयले स्वातेर If it was yours, you would have lived forever on this earth, आनी जोरी तो saying that this is my work, this is my job, this is my property, this is my profession, this is the way I am. You would have lived forever. You will not live forever. पूण जोरी तर हें सगळें तुजेंच जावन आशिल्लें जाल्यार तुजें काम तुजें पाट तुजें बेस तुजो धंदो तुजेंच आशिल्लें जाल्यार तूं सासणाक हे पृथ्वीमेरच जेवपाचो You know the word blessed. पूण आमी हे पृथ्वीमेर सासणाक The जेवंक meaning of शकना blessed, the real meaning is joy. आशिर्वादीक हे उतराचो खरें अर्थ जावन आसा खुशालकाय Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवाक हारका When you say blessings, when you say bless, the जेन्ना meaning of तुमी bless means आशीर्वाद God आनी gives you joy. आशीर्वादीक म्हणटा तेन्ना देव तुका खुशालकाय दिता This is spiritual joy. This is आनी ही not the जावन joy आसा you think. आत्मीक खुशालकाय You know, it is following Him, आनी living like Jesus is the joy you receive. आनी ही खुशालकाय That's- you are जावन blessed. आसा देवाचो पाटलाव करूंक जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक तुका खुशालकाय मेवता It's आनी the तूं joy your आशीर्वादीक riches जाता. will not get you. आनी ही खुशालकाय तुजी गिरेस्तकाय It's the हाडूंक joy your शकना money will not get you. तुजी दुडू तुका ही खुशालकाय हाडूंक It's the शकना joy the world will not give you. आनी संवसार असले खुशालकाय तुका दिवंक शकना It's the joy that God gives you. पूण देव ही खुशालकाय तुका दिता That's why you're called blessed. आनी ह्याच कारणा पासून तुका When many आशीर्वादीक times we म्हूण say blessed, we think of उलो only मानलेलो money and आसा. riches and coming up in life. जेन्ना खूब पाटी आमी आशीर्वादीक हे उतराचेर आमी नियाळटा आमच्या मनान हीच चिंतना येता गिरेस्तकाय आनी मान आनी सम्मान But Jesus was not speaking. He is पूण speaking जेजू ह्या about spiritual विशीं gifts, उलयनाशिल्लो spiritual things. जेजू That these are the आत्मीक things that देणी will आनी make you happy. आत्मीक वस्तू You know, always be a विशीं blessed person. उलयतालो की हे वस्तूंनी तूं खुशाल जातलो So blessing in Christmas time तो नातालाच्या वेळार is the आशीर्वादीक joy. He gave joy. आशीर्वाद Joy जावन to आसा the world. खुशालकाय ताणें Joy is संवसाराक called blessing. Joy संवसाराक is blessing. दिले आनी ही खुशालकाय जावन आसा आशीर्वाद आनी आशीर्वाद जावन आसा खुशालकाय Hallelujah. हालेलुया Let us go to the Bible. Matthew chapter 1, verse 18. Now the birth of Jesus Christ was as follows. After his mother Mary was betrothed to Joseph, before they came together, she was found with the child of the Holy Spirit. Then Joseph and her husband, being a just man, not wanting to make her a public example, was minded to put her away secretly. But when he thought about these things, behold, an angel of the Lord appeared to him in a dream, saying, Joseph, son of God, do not be afraid to take your Mary, your wife, for that which is conceived in her is of the Holy Spirit. क्रिस्ताचो जल्म असो जालो ताची आवय मरयेक आनी सुजेक लग्नाचे उतर जाल्ले
पूण ती एकठांय जेवचे आदींच पवित्र आत्म्याचे पदवेन ती गर्भेस्त आसा म्हूण गमन हायलें. तिचो पती जुजे धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली देखून तिका गुप्तीन सोडून दिवंक तो येवजितालो. अशें करून ताणें थाराव घेतलो तेन्ना आवचितूच ताका सपनान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, सुजे दावेदाच्या पुता, मारयेक तुजी पतीन करूंक घेवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्याचे पदवेन संभवला. You see the condition, the child is being born. तो ह्या परिस्थितीत तुम्ही पळयात ज्या before परिस्थितीत they have been together. बालक जल्मोन येता ती एकठांय जावची पयली. But the angel comes and tells, पूण देवदूत येवन सांगता, Hallelujah. हालेलुया, Praise the Lord. देवाक हारगा, Thank you, Jesus. देवाक हारगा, Hallelujah. हालेलुया. In a dream. एक सपनान देव Now, dreams have a lot of significance. सपनान देवदूत उलयता. आता सपनाक खूब अर्थ आसता. Hallelujah. Sometimes you can get a dream and next day you can be very heavy. आनी केन्ना केन्ना तुका सपन पडोंक शकता आनी दुसऱ्या दिसा एकदम जोडाय तुका भोगता. Sometimes you can get a dream and you can be excited. आनी केन्ना केन्ना तुका सपन पडटा आनी I've एकदम तूं explained so many उत्साहीत times आसा about आनी dreams. खूब पाटी हांवें सपना विशीं तुमकां सजमणी दिला आसा. You are troubled in any way with thoughts, with dreams. You will start fighting from now on. आनी Your कांय spirit will start fighting and saying, it's not me. कांय I'm जाणांक out of it and I'm moving ahead. कांय जाणांक तुमकां असलो अनुभव आसा आनी असले सपनान तुमी झुजतात. पूण कांय जाणांक हाची म्हायती ना, असलो अनुभव ना. पूण गरज आसा की आतां तुमी अनुभव घेवचे आनी तुमी झगडचे आनी भायर सरोंक जाय आनी हुकूम घालूंक जाय की ना, हें सपन म्हाका न्हय आनी हांव तो न्हय तो व्यक्ती आनी हांव भायर सरता. Hallelujah. हालेलुया. The angel of the Lord. देवाचो दूत Joseph was troubled जुजे एकदम कश्टवलो to what was happening. कितें घडटा तातून. But the angel and gave him good news. Don't पूण worry, it's not like देवदूत this. आयलो आनी ताका So बरी today the खबर angel दिली is speaking to all of you. आनी काळजी करची न्हय It's म्हूण not ताका what you फरमायलें. think. पूण हायस You will fight now. देवदूत तशेंच तुका सांगता की जे कितें तूं चिंता त्या विशीं न्हय पूण आतां तूं झुजतलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. And what the angel said, she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus, आनी for he will save his people from their sins. आनी देवदूतान कितें म्हटलें की ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेसू म्हूण नांव दितली कित्याक आपले पोरचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो तो तोच. So Jesus is going to be born in you, तर तुजे भितर जेसू and you are going to be born again, आनी तूं नव्यान जल्मतलो and you are going to rise up. आनी तूं उप्रासतलो. That is the message of Christmas. आनी हे जावन आसा नातालाची And संदेश. every unwanted thing in you आनी जे कितें नाकालें वस्त will just be flushed out. तुजे जिवितांसान ते Gone धुवन away. वतले आनी भायर सरतले Freedom will come to आनी you मुक्ती तुका And you will rise मेळटली up. आनी तूं उप्रासतले to take this baby. आनी हे बालकाक घेवंक. Hallelujah. हालेलुया. Whatever troubles you have gone आनी through, कसले त्रासांसान तूं पासा जाल्लो it's the आसा pregnancy that you carried. आनी तो गर्भ तुवें घेतलेला आसा Today this baby is going to be born in you. आनी हायस तुजे भितर If my message is touching you, you need to stand up and say, जरी तर म्हजे Amen. संदेश तुका I'm लागता going to जाल्यार carry गरज that आसा baby. की तुवें I'm going to carry the name of Jesus. तुवें I am going to rise up now. तुवें उच्चारूंक जाय की हो बालक हांव घेतले आनी घेवन फुडें सरतलें आनी जेच्या नांवान हांव वयर सरतलें. For some of you, it might be difficult because कांय you're not able to जाणांक understand. But those who are spiritual understand what I'm कांय saying. जाणांक हे तुमकां सजमपाक आवड आसतले पूण जे लोक आत्मीक वाट तांचे जाल्ले आसा तांकां Jesus कांयच is न्ही born in कशें my heart. सजमतले. जेजू म्हज्या काळजांत I'm जल्मलो आसा rising up once आनी again. हांव पुन्हा एकदा हांव I'm उप्रासता taking off once आनी again. पुन्हा एकदा हांव फुडें सरता. Hallelujah. हालेलुया. This Christmas, ह्या नाताला it's a great Christmas, the greatest Christmas that I've had. हो नाताल जावन आसा सगळ्याकीन व्हडलें नाताल. Hallelujah. हालेलुया. God is being born in a human. आनी देव एक मनशान भितर He's come in the जल्मता human form. आनी देव मनशाच्या रुपान So आयलो. God is going to be born in us. तर देव आमच्या भितर जल्मतलो And we are going to be born again once आनी again. त्या उपरांत आमी पुन्हा एकदा नव्यान Getting away जल्मतले. from the old self. आमच्या आदले जिवितांसान आमी Rising कोट up to सरून the fifth step आनी पांचवे पावल्यार आमी उप्रासून and say, God, your grace is sufficient for जोडून me. आमी कबूल करता की तुजी कृपा म्हाका पुरो जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेसूक हारका. Praise you, Jesus. जेसूक I तिनवास want you in your own
own words declare to the devil something. म्हाका सांग की तुमचेच उतरांनी तुमी देवसराक तुमी घोशणा घालची Declare to yourself something. आनी तुमी आपणाकूच तुमी घोशणा What करची this message means for you and much more to you, declare it now. आनी हो संदेश आयज तुका कसलो अर्थ तुका जाता आनी तुका कितें हो संदेश लागता त्या प्रमाण तुवें घोशणा करची Hallelujah. हालेलुया Doing the Lord's work is your will. दुनियाची सेवा करप जावन आसा तुजी You can इच्छा anytime say, no, Lord, I'm not ready. तुज्यान have to केन्नाय bury म्हणूंक the dead जाता people. की देव हांव तयार ना जे मेलेले व्यक्ती आसा तांकां हांवें पुरोवंक जाय Anytime you can say that. केन्नाय तुज्यान ते म्हणूंक जाता So you have to see where you are. तो तुज्यान आपलीच तपासणी करूंक जाय तूं खंय आसा पळय तो God has chosen. Are you doing the chosen work of देवान God? तुका विचून काडला आनी हे विचून काडलेले वावर तूं करता Everyone over here, आनी धर एकलो हांगासर God has a plan and a purpose for you. तुज्या खातीर देवाची एक येवजण आनी एक इच्छा आसा हेतू Hallelujah. आसा हालेलुया Are you going to follow that plan and fulfill the purpose of God? No way devil can stop this plan. No way. तूं ही देवाची हेतू आनी It's a देवाची lie. येवजण ते पुराय करूंक तूं फुडें सरता आनी वावर करता देवसा तुका हे हेतून सान आनी हे देवाची येवजणान सान तुका केन्नाच बंद करूंक जायना Why the devil is there? देवसार कित्याक पासत आसा He's there for us to experience that we are in the battlefield. आनी तो आसा फक्त आमकां अनुभव मेळोवंक की आमी झुजाच्या क्षेत्रान आसा म्हूण If he was not there, then we will not experience the battle. आनी जरी तो देवसान नाशिल्लो जाल्यार ती झुजाची आमकां अनुभव आसपाचे नाशिल्ले There would be no opposition. कित्याक विरोधी कसलेच आसचे नाशिल्ले He's only there to let down the giving the victory to us. Take this land for you, take this house for you, तो take these फक्त souls for you, असा- take. I've been trying to hold it. No, now it's yours. Go war. तो फक्त आसा की जे सगळे ताणेन आडावन दवरलेले आसा जावं बाटां बेसां जावं कितें हेर वस्तू ताणेन आडावन दवरलेलो आसा तूं झुजले उपरांत ताणेन तुका तें आदीन करूंक जाय आनी तुज्या हातीन ताणें तें सगळें सोंपोवंक जाय दिवन म्हणून की हें तुजें सगळें वर So every person here, God has a plan and a purpose. As you come closer, the plan and the purpose will open. Everything will not come to you one day. As you go, probably you'll find exactly a clear picture. Where are you going? तो दर व्यक्तीक हांगासर हाजेर आसा तुमचे एक तुज्या खातीर देवाची येवजण आनी देवाची एक हेतू आसा पूण हे देवाची येवजण आनी हेतू सगळेच एकेच फारान तुका उगडापे जावचे ना पूण जशें ती देवाची हेतू आनी येवजणान तूं फुडें सरता पावलांनी तुका तें अपूर्ण चित्र तुका मेळोवंक शकता Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवाक हारगा Why? कित्याक पासून Let us continue. फुडें आमी पळया All this was done that it might be fulfilled which was spoken by the Lord through the prophet, saying, Behold, the virgin shall be child, bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which is translated God with us. सर्वेस्परान प्रवाद्या वरवीं अशें सांगलेलें एक आंकवा चेडूं गर्भे जातली आनी ते एका पुताक जल्म दितली हें उतर पाळोन येवचे खातीर हें सगळें अशें नांव घालतली हें उतर पाळोन येवचे खातीर हें सगळें घडलें Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेसूक हारगा Hallelujah. हालेलुया It was a prophecy. It was in Isaiah. आनी Most इजियासाचे messianic prophecies are in the chapter of Isaiah. आनी इजियासाच्या पुस्तकान ते प्रवाद्या वरवीं बरयल्ले आसा पळय ते So what- इजियासाच्या पुस्तकान जास्त सगळे प्रवादी केल्ले आसा ते बरयल्ले So आसा what was written by the prophets, it came to pass. तो जे प्रवाद्यान बरयल्ले आशिल्ले सांगलेले आशिल्ले ते सगळे घडोवन येयले So your purpose and your plan is all written down. तो तुजे जे हेतू आनी येवजण आसा ते सगळे बरयल्ले आसा But your life is all set. तुजे जिविता बद्दल सगळे थारायल्ले आसा But it's up to you which plan you take. पूण You तुजे take ते your own थारायले- plan or you take the plan of God. पूण ते तुजे थारायल्ले आसा Nobody's plan can be stopped by Satan. Not at all. तर ते तुजे Everything of what God has for you, it will come to pass. It's only if you get out of it. तर ते तुजे If you stay in it, you will see the plan come to pass. ते तुजे थारायल्ले आसा खंयचो खंयची येवजण तुवें विचून काडचे तुजी येवजणा ओ देवाची येवजण तूं विचून काडटा आनी देवाची येवजणान सान कोणूच देवसार तुका कुशीन काडूंक जायना तुका भायर काडूंक जायना फक्त तुजें तें थारायलें आसा देवाची येवजणान तूं त्या मार्गान तूं चलता ओ देवाची येवजणा भायर
भायर सरून भायले मार्गार तू See, चल what do you want to be? You want to fulfill the purpose of God's plan in your life, or you want to get out of it? देवाची येवजण Satan ते cannot तुजे take anybody जिवितांत out of तुवें God's पुराय plan. करूंक Not जाय, possible और at ते all. तातूंतसान तूं भायर सरोंक जाय देवसराक कसलोच तांक ना तुका देवाची येवजणांसान भायर काडूंक. If we could have a church जरी तो हांगासर आमी in एक a सभा village, आमी ह्या गांवान and we could still stand and still worship the Lord, आनी आमच्यानी तरी पूण उबे रावंक जालें and आनी we could देवाची still see आराधना great करूंक miracles जालें happen, आनी आमी वरती मिलाग्र्यो पळयतात ते घडटात ते आमी पळयला. how much more will your life be blessed? कितके जास्त अधिक तुझे जिवीत आशीर्वादिक जावंक शकता. Because you are chosen in the places of God. God has done great and He is doing with you, and He will कित्याक do तूं it. So you are blessed. Blessed means joyful. तो तूं You're एके going to have जाग्यार experience joy. Whatever joy the world gives is very temporary. तो तुका What एके God gives जाग्यार- is eternal. तुका एके जाग्यार विचून काडलेले आसा जे जाग्यार देवाचे जे येवजण आसा ते झुजोन आमी पळयला आसा आनी ते मिलाग्र्यो चालू आसा. तर ही येवजणा प्रमाण तुमी जेन्ना चलतात देव तुमकां खुशालकाय दिता आनी ती खुशालकाय संवसार दिता तसली खुशालकाय न्हय ती. Hallelujah. The world Hallelujah. attracts you to so many things, but it's आनी temporary. संवसार तुका खूब वस्तू आकर्षित But करता what पूण God ते फक्त gives you is eternal. थोड्याच It is forever. वेळाक पूण देव जेन्ना तुका कितें दिता ते सासणाक तुका Others will दिता not have it. You have it. आनी ते हेरां कडेन आसचें ना पूण तुजे कडेन So तें you are आसा. blessed. तर तूं आशीर्वादीक जावन Blessed. आसा. The real meaning is joy. आशीर्वादीक हेजो खरो अर्थ For आसा Christmas, God खुशालकाय. has given you joy. नातालाक देवान तुका खुशालकाय फावो केल्लें आसा. And many are going to experience this joy. And आनी this is a सबार joy जाणां- that will lead you to victory. You आनी have to सबार have this जाणांक joy. ही खुशालकायचे अनुभव तुमकां मेवतले आनी ही खुशालकाय तुका जोयताक पावयता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारका. Hallelujah. हालेलुया. How many are blessed today? कितकी जाणां हायज आशीर्वादीक आसात. Say, Lord, I thank you for today. तर म्हूण की दुनिया कबूल कर की दुनिया हायच्या दिसा Thank you पासत for हांव तुका हारगा Christmas. दिता नाताला पासत हांव तुका हारगा दिता That your prophecy about my life will come to pass. आनी जे म्हाजे जिवना बद्दल तुवें प्रवाद केल्लो Your आसा ते purpose घडोवन and येतले. plan will be fulfilled in my life. म्हजे जिवितान देवा तुजी येवजण आनी हेतू पुराय जावंक पावतले I will reach there. आनी ते जाग्यार हांव जरूर I पावतलो. will reach my destination. म्हाज्या हेतूक हांव पावतलो I will be there what you want me to be. आनी जे जाग्यार तूं सोदता हांव येवंक जाय ते जाग्यार हांव जरूर पावतलो. Can anybody put down the Spirit of God? कोणाकूच तांक Can the आसा Holy Spirit be lost anytime? पवित्र आत्म्याक सोकला उडोवंक आनी पवित्र आत्मो केन्ना So शेणोवंक. you have the Holy Spirit. शेणोवंक Can you be शकता? lost anytime? तो जेन्ना तुज्या सांगाता पवित्र आत्मो आसा तो तूं शेणोवंक शकता. No. ना World might seem a lot of things you might go through, but yet you're not a loser. You're a winner. संवसार खूब तुका दिसून येतले आनी तूं खूब वस्तूंसान प्रासा जातले पूण तरी पूण पवित्र आत्मा तुज्या सांगाता आसा. Maybe some of you feel because you're financially not strong, आनी कांय जाणांक घडये अशें घडटा कित्याक ती पयशाच्या बाबतींत ती थीर you घडना feel pressure on you. आनी तुजे दबाव भोगता. But if you know what the word is, पूण जरी तो देवाचें उतर you'll be तुका blessed माहिती even if you आसा, don't have money with तुजे you. कडेन पयशे ना You'll be विणे happy without all those things. तूं पयशे विणे सुद्दां तूं खुशाल जावंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. Joy comes from the Lord. आनी खुशालकाय देवा कडसून येता. And today, that's what I want to tell you for this Christmas. आनी ह्या नातालाक हेच हांव तुका कळोवंक सोदतां. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for loving me. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for For loving loving me. me.
सोम्या माझ्या राया मनतावा खंडिता वर्णन तुझी दया मोगान तुझ्या म्हाका पयले काळीज म्हजे पेटयले कृपेन तुझ्या म्हाका नेटयले विसर तुझे पाटयले मोगान तुझ्या म्हाका पयले काळीज म्हजे पेटयले कृपेन तुझ्या म्हाका नेटयले विसर तुझे पाटयले सोम्या माझ्या राया मनतावा खंडिता वर्णन तुझी दया काळजांतावा खंडिता सोम्या माझ्या राया मनतावा खंडिता वर्णन तुझी दया दयेन तुझे म्हाका सोडयले रिणान तुझे एकटायले गोपान तुझ्या म्हाका लिपयले जीवन ये पावन केले दयेन तुझे म्हाका सोडयले रिणान तुझ्या एकटायले गोपान तुझ्या म्हाका लिपयले जीवन ये पावन केले काळजांतावा खंडिता सोम्या माझ्या राया मनतावा खंडिता वर्णन तुझी दया काळजांतावा खंडिता सोम्या माझ्या राया मनतावा खंडिता वर्णन तुझी दया मनतावा खंडिता वर्णन तुझी दया मनतावा खंडिता Thank you, Jesus. Thank you for this moment. वर्णन तुझी दया Thank you, Lord. You have raised me up. मनतावा खंडिता You have raised me up. Say after me, Lord Jesus, I thank you for this Christmas. Thank you all what I have gone through. You have raised me up, Lord. On the 5th step, Lord, Master. And I am filled with grace. Thank you everything that I have gone through. You are making me ready for a greater time to come. I am blessed. I am joyful. I am blessed. I am joyful. I am joyful. I am joyful. Thank you, Lord, for you have blessed me in everything. Thank you, Lord. In Jesus' name, I pray. Amen. Lord, we are thankful to you today, Lord Master. Our Gani Stuti Din Deva.
देवा तुजो हात सगळ्यांचेर येवं न्ही देवा. सगळीं म्हणा दुनिया जेजू हांव एक पातकी बगूस म्हाका सगळीं म्हाजी पातकां. हांव विस्वासतां जी शिकोवण म्हाका मेवल्या, जी सोजमणी मेवल्या तितून हांव फुडें सोदतां. जेजूच्या नांवान हांव मागणें करतां. आमेन. प्रे करता. जेजू मागता देवाचो आशिर्वाद सगळ्यांचेर आसपाक. That each one will be blessed today, Lord, and happy and joyful. In Jesus' name I pray. Amen. Amen.